करपाक घेतल्या पूण हांवें म्हटलां 6 म्हयन्याच्या उपरांत पुराय सांखळेचो फोर्टाचें इनॉग्रेशन जावपाच्या सायडीच्या, कारण हे विजन हांवें आमदार जालो तेन्ना पळयल्लें. कारण इन्क्लुडींग दॅट फोर्ट हांवें तर म्हणटलें की सांखळेंत किल्लो आसा हें कोणाक खबरूय नाशिल्लें. तो लुप्त जाल्लो, थोडे दिस तो मोडून पडटलो, तो एनक्रोच जाल्लो. पण आमी कालांतरान तो कंप्लीट क्लियर करपाक शकले आनी इट वील बी द वन ऑफ द बेस्ट रिक्रिएशनल प्लेस. इन द इवनिंग जर थंय बसत जाल्यार इट इज वन ऑफ द बेस्ट रिक्रिएशनल प्लेस ही मार्केटांत जावपाक शकता. आनी हे सगळे एकंदर जावपा खातीर सगळ्यांत जर शक्य जालें जाल्यार ताका म्हणटा आमी मेन बाजारांत केन्ना तरी एखादी बरी एक्टिविटी करप हें म्हज्या तकलेंत आसा. आयज हॉनरेबल CM सरान आयजूच परत एकदा ही तिसरी फावट आसतली फोर्टाचे पाहणी घेवन करून गेल्यात. त्यांच्या खातीर हो व्हेरी आत्मीयतेचो, त्यांच्या जिव्हाळ्याचो आनी नियर टू द हार्ट हो विशय आसा फोर्ट. कारण एक फोर्ट सांखळेन आसप हें तेणेंच स्वता तांच्यांनी पयलीं MLA जाले तेन्ना स्टडी केलें आनी तांचें एक स्वप्न आसलेलें. तशें हें आयज स्वप्न साकारता आनी एक पारंपारीक पोर्तुगीज टायमाचो फोर्ट म्हणून आमी आयज स्वरूप हें पळयतात. सो खंय कितें जाय, झाडां खंय ट्रीम करपाक जाय किंवा खंय एन्क्रोचमेंट जाला थंयसर वेवस्थीत परत तें डिस्टर्ब न करता ब्युटिफाय कशें करूं शकता हे तेंचे थोडे व्ह्यूज आसले, तेंच्यांनी ते आतां आमकां दिले. आणि त्यांच्या इनिशिएटीव आणि दे वर्क एज अ कॅटलिस्ट टू गेट द वर्क डन फास्ट. म्हणून म्हाका दिसता बाय द एंड ऑफ दीस मंथ किंवा मार्चाच्या पयल्या विकान बरो दीस पळोवन ह्या फोर्टाचें इनॉग्रेशन जातलें आनी आमी सगळे सांखळेकारू ह्या गजाली खातीर उत्सुकतेन ताची वाट पळयतात. ऑलमोस्ट 90% वर्क इज डन. भितरलें सगळें वर्क जालां आनी आमकां जी कॉन्ट्रॅक्टरूय मेळ्ळा ती लेडी एक आसा डायस म्हणून शी इज व्हेरी डायनेमीक. ती स्वता हाजेर वेवस्थीत काम करता आनी जे लँडस्केपींग आसा तें सुद्दां तिणें लास्ट दवरला. कारण सिमेंटाचें काम आसतना लँडस्केपींग किंवा गार्डनिंग केलें काय परत त्या म्हणजे ट्रीचे त्रास जावं शकता म्हणून सगळें हें क्लीन करतकूच लास्ट फक्त भैरवी म्हणटा ती लँडस्केपींग ऑफ द ग्रावंड उरला. बाकीचें कांयच उरूंक ना. बाकीचें सगळें काम आनी बऱ्या भशेन जालां. आमी कांय हांगासली 3 शॉपां आसली जी फोर्टाच्या बिल्डिंगेक सामकी लागींशी आसलेली. तेंच्यांनी सुद्दां आमच्या बरोबर कॉपरेट जालें आनी तांच्याच मर्जीन आमी PPP म्हणजे थोड्यांनी आपूण स्वता इन्वेस्टमेंट करून आमी तांकां प्रायम लोकेशनां एलोकेट करून दिल्या. तेंच्यांनी बांदून ते स्वता रावतले आनी भाड्यानसून तेंचें इन्वेस्टमेंट आमी मायनस करतले. तशेंच जाका नाका आसलें तेंच्यांनी तांकां आमी वेवस्थीत म्युनिसिपल बिल्डींग गाडा मार्केटान शिफ्ट केल्या आनी एंड ह्या 4-5 दिसांनी तांचे आमी वेकेट करतली ही 2-3 शॉपां आसात ती. The voice for Koi.